Welcome back to Incoa News. The Coco Beach Tourist Boat Owner Association has expanded support to taxi operators, urging the government to meet their long-pending demands. थोडे आदले ड्रायव्हर जे 85, 19 सुद्धा हांवें पळयला आदले चलयताले ते अजून पर्यंत कॉन्टॅक्टान आहा तेंच्या आनी तेंच्यानी तांकां सांबाळले आनी तेंच्यांनीच टॅक्सी ड्रायव्हरान हो आमचो कोको बीच फेमस केल्लो आनी आयज ते ट्युरिस्ट येता आनी आमच्या बोटीन भोंवता आनी आमी आयज पोट भरता आमचे म्हणून आमकां एक मना कडेन लागता आनी आमी सांगूंक सोदता जे कितें बारीक मोठे कितें तेंचे डिमांड आहा ते तेंचे मान्य करचे आनी तांकां सांबाळचे. आमच्यो 250 बोटी आमच्या त्यो 250 बोटी आमचे सगळे पोट चलता टॅक्सी ड्रायव्हरांच्या खातीर आनी आयज तेंचो पळय डिमांड पळय आयज गोव्हर्मेंटा कडेन आहा न्हू. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोव्हर्मेंट आमचोच आनी गांव गोंयकार भाव आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर थंय आमचेच थंय पळय कितें डिमांड करता न्हू तेंचो डिमांड मातसो पास करचो. एप तर येयले न्हू तेजे ड्रायव्हर भायले आसतले गोंयांत पळय कितें घडटा जर गोंयांत पळय खंयचे बरे स्पॉट आहा तांकां खबर नासचेना. आमच्या गोंयकारांक खबर आसता बाबा गोंया सांबाळूंक जाय गोंया ते आमच्या गोंयकारांक खबर आसता भायल्यांक खबर नासता. त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोव्हर्मेंटाक तांकां एक तेंचे डिमांड आहा तो पास करचो म्हणून. हांव सरकारा कडेन मागणें करता, ऑनरेबल मिनिस्टर सीएम हेजे कडेन मागणें करता की ऑनरेबल सीएमान आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक सांबाळ्यात आनी हेज्या फुडेंय सांबाळटलो ही अपेक्षा दवरून तेणी आमच्या ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक सगळ्यांक जावं टॅक्सी ओनरांक सगळ्यांक सांबाळचे. तशेंच माननीय आमचो टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हेणी आमच्या गोंयकारांक जायतो तरेन बरे भाशेन सपोर्ट केला. तेच पर्यंत तो असोच आमकां सगळ्यांक आमच्या बोटींग आतां आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलात बोटींगूय तेणी खूब सपोर्ट केला. असोच तो आमकां सपोर्ट करीत रावतलो आनी आमचो MLA बाब केदार नायक हेणी आमकां हांगा येवन खुबसो जायतो सपोर्ट केला आनी आमचे बोटकार कशे त्रास काडटा कशे धांवपळ करता हे सगळ्यांनी पळयला. पूण तेंच्या माध्यमातून आमच्या हेका धंदो येता. कोणाक टॅक्सी ड्रायव्हर तर हांगा घेवन येना जाल्यार आमचेय चलो शकना. तेन्ना हांव हात जोडून विनंती करता आमच्या सगळ्या सरकाराक की तांकांय सपोर्ट करचो. आनी हो आमचो धंदो टॅक्सीचो जो गोंयकाराच्या हातीन आहा तांकां ही माहिती आहा सगळ्या गोंयची खंय कितें कितें आहा पळय ते तेन्ना हो तेंच्या हातींचो काडून दुसऱ्याच्या हातीन दिवं नाकात. कित्याक जेन्ना भायले ड्रायव्हर जेन्ना गोंयांत येवन जे टॅक्सी चलयतले तांकां ही माहिती ह्या बिचांची जावं फोर्ट आनी कितें कितें आहा खंय वॉटर स्पोर्ट्स आहा कितें आहा तांकां कांय खबर ना. तेन्ना मागता सरकारा कडेन हो धंदो जो आमचो गोंयकाराच्या हातीन आहा टॅक्सीचो तो तेंच्या हातीनूच आसूनी आनी हे जे पळय कितें एप जावं आनी कितें पळय हें हाडला ते मातशें तेंच्यांनी खंय तरी थारोवचे आनी आमच्या टॅक्सीकारांचो जावं टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणजे आमचे टॅक्सी भाव कोण आहा तांचो जो हो प्रॉब्लम आहा तो मातसो एक सॉल्व करचो.